नमस्कार. आरडेक्स गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रात तुमकां सगळ्यांक प्रणिता नार्वेकराचो येवकार. पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. मायनिंग बंद जाल्ल्यान त्रासांत सांपडिल्ल्या ट्रक धंद्याक आर्थीक मदत दिवपी येवजण सगळ्या तालुक्यांनी लागू करपाचो मंत्रिमंडळाचो निर्णय. राज्य मंत्रिमंडळान 129 पदां तयार करून दर्यावेळ पुलीस फोर्स नेमपाचो घेतला निर्णय. आणि 61 दिसांचो नुस्तेमारी बंदीचो काळ सोंपलो. फाटले 2 म्हयने नांगरून दवरिल्ले नुस्तेमारी ट्रॉलर वतले दर्यांत. आता खबरो विस्तारात. मायनिंग बंद जाल्ल्यान त्रासांत सांपडिल्ल्या ट्रक धन्यांक आर्थीक मदत दिवपी पॅकेज येवजण सरकारान चालीक लावन मायनिंग पिडेस्त तालुक्यांनीच ही येवजण लागू केल्ली. मात आता ही येवजण कांय तालुक्या पुरती मर्यादीत न दवरता सगळ्या लोकांक लाव मेळोवन दिवपाचो निर्णय बुधवारा राज्य मंत्रिमंडळान घेतला. तशेंच मायनिंग बंद जाल्ल्यान बेकार जाल्ल्या कामगारांक बेकारी भत्त्याचो लाव मेळोवन दिवपा खातीर कांय दुकुमेंटांनी सवलत दिल्या. मात दुकुमेंटान सवलत दिवपाचे प्रस्नाचेर सरकारान नेमिल्ली समिती निर्णय घेतली, अशी माहिती मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी फुडें दिल्या. एक मायन्स जिओलॉजीचेर ते ट्रकांक पळय जी बेनिफीट आशिल्लो तो काही तालुक्या पुरतो आशिल्लो तो सगळ्या गोंयच्या ट्रकांक एक्सटेंड केल्लो आसा. थोडे हाडली few hundred trucks are outside those areas. Their owners stay outside, but the operation was in mines. And गोंयान खंय आसलो जाल्यार ट्रकाक ती लागू जातली. आनी एम्प्लॉयमेंटाच्या संदर्भात ESI आनी प्रोविडंट फंडाचे पळय प्रूफ मागलेले ते दुसरे अन्य प्रूफ चलता. तशेंच रेजिग्नेशन दिले जाल्यार बेनिफीट मेळटलो, कारण बऱ्याच जाग्यार फोर्सफूल रेजिग्नेशन घेतला. टर्मिनेशन कांय जाग्यार केला, कांय जाग्यार रेजिग्नेशन केला, कांय जाग्यार VRS दिल्या. ते सगळे कितें आसल्यार चलता. मायन इंडस्ट्रीशी लिंक्ड आसलो जाल्यार ताका तो बेनिफीट मेळटलो. बाकी कांय ना चेंज. एप्लिकेबिलिटीन फक्त फरक आसा. मायनिंगच्या हाका 6,800 कितें तरी एप्लिकेशन आहा, तातली 4,000 सुमार 3,800 सुमार ऑलरेडी पास जाली, उरलेली इन प्रोसेस आसा. मायनीन साधारण 700-800 रिजेक्ट जाल्या. बाकी सगळी 7,000 पैकी 6,000 साधारण पास जातली मायनीची. बाय दीस ऑगस्टान सगळे कंप्लीट जातले मायनीचे. एम्प्लॉयमेंटाक आसा हाजें कारण लक्षांत धरा. इट इंडिकेट्स दॅट मोस्ट ऑफ द एम्प्लॉयमेंट इज विथआउट प्रॉपर प्रोसिजर्स. कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसता, ESI ना, रेकॉर्ड ना, कांय ना. इट इंडिकेट्स इट डज नॉट कम अंडर स्टेट गव्हर्मेंट. It comes under central government. Mine comes under central government. It is central registrar. Will they get a retrospective? Retrospective दादा का अमक्या तारखेपासून अमक्या तारखेपर्यंत कॉन्ट्रॅक्ट लोकांकूय दितले तुमी. Provided he can prove that he was working in mine for last 3 years, then only he will get. The proofaक जे आम्ही डॉक्युमेंट्स दवरलेले तातून कंडिशनान रिलॅक्सेशन केल्या, subject to monitoring committee approving it. Something like that will have to be there for the record, for the government to ensure that a concerned person was working in mining industry or allied industry or supporting industry. If they can satisfy the committee, then they will be given the benefit. दर्यावेळ वायट घडणूक घडची न्हय म्हूण राज्य मंत्रिमंडळान 129 पदां तयार करून दर्यावेळ पुलीस फोर्स भरती करपाचो निर्णय घेतला. तशेंच कुमेरी लागवड विशय सोडोवपा खातीर खासा अधिकाऱ्यांची समिती नेमल्या, अशी माहिती मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी राज्य मंत्रिमंडळाचे बसके उपरांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत दिल्या. परवरीच्यान गौतम शिरोडकाराचो रिपोर्ट. पोस्टल पुलिसी खातीर 129 पोस्ट तयार केल्ल्या. Coastal police. And some more normal issues. 129. 21 PSI, 21 operator. How many coastal police stations we have? 7 totally. We have got 4 now. 7 असत ती टोटल एकूण. आणि वाडयता ना एकूण 7 सँक्शन आहा. 4 म्हाका दिसता केल्या. म्हणजे तांकां पिवपाक बी येवंक जाय. दे आर नॉट द नॉर्मल PSI. दे शूड नो मोटर. 61 दिसांचो नुस्तेमारी बंदीचो काळ आयज सोंपता.
फाटले 2 म्हयने नांगरून दवरिल्ले नुस्तेमारी ट्रॉलर हवामान सारखे असल्यार आयज मध्यान राती दर्यांत देंवपाची शक्यताय आसा. हे आदी गोंयांत नुस्तेमारी बंदीचो काळ 16 जून ते 31 जुलय असो 45 दिसांचो आसलो. अंदू राज्य सरकारान बंदीचो काळ 16 दिसांनी वाडयलो. फाटल्या 1 जूना सावन आयज 31 जुलय मेरेन ही बंदी लागू आशिल्ली. ह्या काळात नुस्तीं तांतयां घालतात आनी ह्या तांतयांत जीव वाडपाक वेळ मेळचो पडटा. देखून जून जुलय म्हयन्यांत ट्रॉलरां वरवीं नुस्तेमारी करपाक बंदी घालतात. राज्यांत सुमार 1200 नुस्तेमारी ट्रॉलर आसात. बंदीच्या काळात पारंपारीक पद्दतीन तशेंच 10 हॉर्स पॉवर परस उण्या तांकीचे इंजिन आशिल्ल्या बोटीक नुस्तेमारी करपाक परवानगी आशिल्ली. पर्रीकार सरकारान अंदूच्यान नुस्तेमारी बंदीचो काळ 75 दीस करपाची घोशणा अर्थसंकल्पात केल्ली. मात नुस्तेमारी संघटनांनी 75 दीस बंदी घालपाक विरोध केल्ल्यान सरकारान हो काळ 61 दीस केलो. 1 तारखेच्यान हे ट्रॉलर दर्यांत देंवतकूच गोंयकार सवाय नुस्तें खावपाची आस्त बाळगून आसात. कारण फाटले 1.5-2 म्हयने राज्यांत नुस्तें भरपूर म्हारग आशिल्ले. परवरीच्यान संजय मुनालीचो रिपोर्ट. सीजन स्टार्ट जाता आनी आमी देवा पाणी बसून मागल्या तशें पुजा तशें आमचे लादायन बा करून आमी सगळे रेडी आहा आनी आमचें काम फूल स्विंग चलता. पूण तरी पूण आमच्या क्रू मेंबरांक लागून आमी मातशें फाटीं उरल्या की क्रू मेंबर ओन्ली 25% येयल्या. आमचे जेटी 326 ट्रॉलर आहा. म्हाका दिसना एक 10 बोटी पूण फाल्यां वचपाक जाता म्हण. तशेंच आमी जे क्रू मेंबर केन्ना येतले आनी ताका लागून आमी तयारी करपाक मातशें फाटीं उरलेले आहा. लास्ट टायम आमचो 4 to 5,000 आहलो हे जेटीर. आतां सद्या म्हाका दिसता जेटीर हाली 1,000 सुमार येयलो आहा. एक तांकां आनीक 8-10 दीस लागतले दिसता कित्याक थिंगा येवपाक तांकां आंध्रा ओरिसा ते लेट येवप. वर्सा वरस तेंची कितें शेतां कितें आसता कितें आसता म्हणटा ते आनी तेंचे लेट येता. सद्या कर्नाटकाचे मनीस येयलेले आहा गोंयांत. म्हाका बरें ना दिसता कित्याक आयज काल आनी आयज पयल्यार चड बरें वेदर ना आनी कालूय तुमकां खबर आसतली एक होडी बुडल्या आनी होडयेचे ते 11 जाण कितें हें जालें आनी गोवोरमेंटान हें स्ट्रिक्टली बॅन करपाक जाय. हें बुडटा तें सारकें ना. बॅन आसतना तें वचप दिवप म्हणल्यार हें सारकें ना. म्हाका जाल्यार सारकें लागना. आनी हें गोवोरमेंटान पळय केलां आमकां हें स्टेप मादर ट्रिटमेंट दिलेलो आहा पळय तो ट्रिटमेंट सगळ्यांक एकूच जावपाक जाय. ते होडयेकार वोटकार म्हण तशें जावपाक उपकारना. हें बारीक आमकां मातशें चिड्डून दवरपाक कोता गोवोरमेंट दिसता म्हाका. हें बॅन पळय केलां तें सारकें जालां म्हण कित्याक हे 3 दिसां फाटीं 4 दिसां फाटीं खूब सोलार मारले तेणी आनी तेणी पयलीं एक गोवोरमेंटान मिस्टेक केली आहा ती गिल नेट म्हण दिवन गिल नेट पळय तेणी दिलां. गिल नेटाक भायर वचपाक 10 हॉर्स पॉवर म्हणून. पूण गिल नेटान ते पोंदाक पर्सीन नेट घालून भायर वयता आनी ते पर्सीन नेट घालून तेणी खूब सोलार बा हाडलेली आहा आनी हे इतल्या राफ वेदराचेर वयता. तितून आमच्या फिशरी मिनिस्टरान पासून थिंगा वचोन आमच्या डायरेक्टरान तांकां पळयलें कितले जाण बुडले आनी कितले तेणी नुस्तें हाडलें कितें हाडलें. म्हाका जाल्यार दिसता कितें हें पळय बॅन केलां तें तेजें सारकें स्ट्रिक्टली बॅन ना. फुडल्या वर्सा सारकें स्ट्रिक्टली बॅन करचें अशें तर तांकां करपाचें आहा गोवोरमेंटाक की थोड्या जाणांक सोडपाचें आहा थोड्या जाणांक दवरपाचें आहा जाल्यार आमकांय ते पळय 15 दीस पळय आमकां ते पळय तेणी काट केले ते आमकां फूल 15 दीस दिवचे आनी ताका पळय कशें मानता तशें बॅन करून घेवचें. आता घेवया एक वेवसायीक विसव. The Glitz, India true reflection of the names, comprise of 150 and 46 tastefully furbished rooms and suites. Fish just the way you like it. Experience a stunning variety of fresh seafood delicacies. Here, exotic ingredients and mouth-watering sauces come together in a symphony of flavors, just the way you like it. Managed by Soza Lobo, Neelam Hotels, The Glitz Goa, Kalangut, Bardez, Goa. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. The UK concept-based preschool now in Goa, Sanford, where learning begins. Our schools have spacious, highly colorful, conceptual and air-conditioned classrooms. Sanford Activity Arcade provides rich learning experience to the children. Sanford schools have mini auditorium equipped with small stage and audio-video equipment to give children stage exposure. Play area is equipped with swings, slides, bouncy, mini train, merry-go-round and many other play equipments.
The nutritious midday meal is a special facility at Sanford. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपाक गोंयची सोबीतकाय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात ताका भावल्या निसळसणीन मनीस उरतलो घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपाक गोंयची सोबीतकाय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना भांगार सोबीतकाय वाडयता भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स कदम बस स्टँड पणजे भांगार म्हारग जाला येवं नाकात गोल्ड प्लेटेड कांकणां पाटली पिचोडी तोडे घेयात वैभव ज्वेलर्स साळकार ज्वेलर्सा सामकार कदम बस स्टँड पणजे हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा एकदा येयात आनी धादोशी जायात साळकार ज्वेलर्स शत्रुबुद्धि विनाशाय दीप ज्योतिर्नमोस्तुते मैं प्रताप देसाई ईश्वर की शपथ लेता हूँ तेरी ताकत और मेरा दिमाग अगर मिल जाए तो ये दुनिया हमारे जूते के नोक के नीचे होगी पिसा उपरांत तुमकां येवकार पणजे नव्या मार्केटांतलीं दुकानां कायद्या प्रमाण मूळ भाडेकारूंक मेळपाक जाय अशी भुमिका पणजे महापालिकेन घेतल्या मूळ भाडेकारूंक मेळे उपरांतूच दुकान पावणेर काडपाचे विचार करूं येता अशें पणजे नगरपालिकेचे आयुक्त संजीत रॉड्रिक्स हांणी सांगलां पणजेच्यान संजय मनोलीचो रिपोर्ट A collective decision, it may be an individual decision. The crux of the decision was that the decision was wrong. We had a fixed list of lessees. Those very lessees should be allotted this shop. This is the basic crux of what has to go on in the Panje municipal market. Whoever has taken the decision is another aspect altogether. If they want to collectively own up responsibility or severally own up responsibility is another issue. Basic crux is the right lessee should go in the right shop or in the right platform. That is what we will ensure and that is what we are working towards. There are ways of handling it. The original lessee, as you point out, the shop should go to the original lessee. Transfers are not allowed, barring hereditary transfers if allowed by the corporation. But if the original lessee is there, that the only dialogue which can take place between the corporation is with the original lessee, nobody else. So the question of
talking to some other person for lease of a shop in the municipal market does not arise. So what we are coaxing, forcing the corporation to take action on it, so that the illegal occupier of the shop moves out. If there is an illegal transfer, it is rectified and the original lessee goes into the shop. Once that is done, then we can take a call on transfers or a call on further allotment or auction of shops. We have to honor our agreement with the lessee first. That is our main aim. Our mind, very fact that authentic documentation has been done for the first time, it's a huge step, first of all. Let us go step by step. We have given the report of the Agarwal committee to all corporators to comment upon. Let them comment on the report, let them take a call on the action to be taken, then we'll slowly enforce the report. राज्यात चोरयेचे सत्र चालूच असा. मंगळारा राती असनोडा वाठारात चोरांनी नळे काढून भितर येवन एक हॉटेल आणि फार्मास फोडली. नळे काढून चोर भितर आयिल्ल्यान उदक येवन भितर आशिल्ल्या सामानाची नाशाडी जाल्या. चोरांनी हॉटेलांतले 10,000 रोख फारयले, जाल्यार दुमे फार्मासीक 30,000चे लुकसाण जाला. असनोडेच्यान सुदेश मयेकाराचो रिपोर्ट. पासून आमचे ती भेणये वचून त्या वयर पात्रां घेतात सकून बरयता पळय तेजे वचून तेणी नळे काडले. नळे काडून ते सकयल भितर येयलो म्हणजे दारां खोट मारले आनी भितर येयलो थंय भितर येयना फुडें मागीर हें लॉक उडयलो मदले लॉक उडयले भितर तेणी दिसता सगळें कितें सासपालें कितें केलें म्हाज्या एकाउंटान पयशे आसले एक डिजायन घडयलो परत तितून पयशे टोटल ते 10,000 आसले आनी एक इशीन पयशे आसा ते भितर ठेयल्ले आनी कितें हांव काय नको आतां थंय चाय काडून भितर येवन पळय तर सगळें अशें हांव तो भायर पडटा हें पळय सगळें फायली बिली सगळें भायर मारल्या आनी थोडे चिल्लर थंय आहा 500 रुपया आनी ते कितें कितें भायर तरी कितें ताका उपेग कर कितें तरी हें करपाचें तेंकां कितें बंदोबस्त ना. कितके लुकसाण केलें कितके लुकसाण कितें आसतलें सगळें लुकसाण तुजें लुकसाण मागीर ते 10,000 रुपया म्हणजे ते कॅश आसले 10,000 रुपयांची 10,000 रुपयांची 2 बंडलां आसली काल म्हाका हाडून आनी म्हाजे परतीन पयशे तरी लायसन मेळोंक लायसन म्हाजें मेळ्ळें भितर नळे काडून आयले ते आनी नळ्यांतल्यान वयर सकयल देंवले आनी 4 हांगा कापलो ताणें आनी 4रांतल्यान सकयल देंवन सगळें उस्तून उडयलें आनी कॅश व्हेलें 30,000 आनी नळे पडल्यान सगळें उदक जालें भितर आनी सामान घेवन वाट लागली आनी शटराक भितरल्यान लेस बांदून दवरलो भायल्यान लोकां तशीं आशिल्लीं मागीर भितरल्यान आमी उगडटा उगडच नासलो पळय लेस भितर बांदून दवरलो बारेटर घालून उगडला आनी वता आसतना ते फाटल्यांतल्यान गेले फाटल्यान दार आनी कोण आशिल्ले कितलें आशिल्लें कांय पळोवना उरलो कॅश व्हेलें आनी चिल्लर व्हेली चिल्लरूय आशिल्ली. आता घेऊया आणि एक व्यावसायिक विसव. The Glitz, India true reflection of the names, comprise of 150 and 46 tastefully furbished rooms and suites. Fish just the way you like it. Experience a stunning variety of fresh seafood delicacies. Here, exotic ingredients and mouth-watering sauces come together in a symphony of flavors, just the way you like it. Managed by Soza Lobo, Neelam Hotels, The Glitz Goa, Kalangut, Bardez Goa. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. The UK concept-based preschool now in Goa, Sanford, where learning begins. Our schools have spacious, highly colorful, conceptual and air-conditioned classrooms. Sanford Activity Arcade provides rich learning experience to the children. Sanford schools have mini auditorium equipped with small stage and audio-video equipment to give children stage exposure.
play area is equipped with swings, slides, bouncy, mini train, merry-go-round and many other play equipments. The nutritious midday meal is a special facility at Sanford. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपाक गोंयची सोबीतकाय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात. घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा, पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आणि जबाबदारी आसा. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपाक गोंयची सोबीतकाय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीतकाय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. शत्रुबुद्धि विनाशाय दीप ज्योतिर्नमोस्तुते। मैं प्रताप देसाई ईश्वर की शपथ लेता हूँ तेरी ताकत और मेरा दिमाग अगर मिल जाए तो ये दुनिया हमारे जूते के नोक के नीचे होगी। विसा उपरांत तुमकां परत एक फावट येवकार. न्हय येरादारी खात्याचो ताबो घेत सावन आपणान ह्या खात्याचो कायापालट केला अशें न्हय येरादारी मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी सांगलां. पत्रकारांनी कांय फेरीबोटीच्यो दोरयो तुडपाक पावल्यात हे तांचे नदरेक हाडून दिले उपरांत ते उलयताले. जर खंयच्याय फेरीबोटीत असलो प्रकार जाला जाल्यार ताचेर अधिकाऱ्यांक लक्ष घालपाक लायता अशें तांणी फुडें सांगलां. पणजेच्यान संजय मुनालीचो रिपोर्ट. सांगपाक खूब आनंद जाता की रिवर नेविगेशन जेन्ना म्हज्या हातांत आयलें 2008 तेन्ना हांवें टोटल त्या डिपार्टमेंटाचें परिवर्तन केलें. आय एम प्राऊड टू से सगळ्यो ज्यो फेरी आशिल्ल्यो त्यो रेजिस्टर केल्यो, नव्यो 12 फेरी बांदल्यो, नवे ज्यो वर्कशॉप आशिल्लो तो सगळो मशिनरी नवी घेतली, सगळें तांकां मटेरियल दिलें. मोठ्या प्रमाणांत आमी जे GHRSI IDC आसा तांचे कडच्यान मटेरियल परचेस करपाक सुरवात केली. तांचे कडेन जे युटेन्सील जाय आशिल्ले तांकां ते परचेस करून दिले, बारीक सारीक गोश्टी जाय आशिल्ल्यो त्यो करून दिल्यो. आनी त्या खातीरूच आज रिवर नेविगेशनांतल्यो फेरी चकाचक आसा. आतां सादी सादी ज्यो गोश्टी आसा तातूंत मंत्री पळोवंक शकना, त्या ऑफिसरांनी पळोवपाक जाय. हो जो प्रश्न तुमी उपस्थित केला जर ते खरें आसा नक्कीच आजच्या आज ही मॅसेज त्या डिपार्टमेंटाक वतली आनी
त्या डिपार्टमेंटाचे लोक येता ते 8 दिसां भितर ते सगळे मटेरियल प्रोक्यूर करून तांकां दिलेले. शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान आमी आमचे व्यक्तिमत्व घडयतात. मात व्यक्तिमत्व घडयता आसतना समाजाचोय विकास घडोवपाचे शिक्षण आमकां शिक्षक दिता, अशें मयेचे आमदार आनी उपसभापती अनंत शेट हांणी सांगलां. मये महामाया स्कुलांक झेरॉक्स मशीन आनी कंप्युटर भेटयले उपरांत ते उलयताले. मयेच्यान सुदेश मयेकाराचो रिपोर्ट. ह्या संस्थेक बऱ्यापैकी मदत करीत आसा. विजयानंद हायस्कूल आसूं, विजयानंद हायर सेकंडरी आसूं, तांच्यांनी जे आपलें योगदान दिल्लें आसा तें योगदान अतिशय म्हत्वाचें आसा. महामाया हायस्कूलय हें फावो जाल्लो आसा आनी अशा हातूंतल्यान जो मदतीचो हात तांच्यांनी दिला तो आयजूय ह्या कार्यक्रमांतल्यान दिसून येयला. अनेक प्रकल्प उत्तर गोंयांत रावोवपी आणि संबंध देशस्तराचे सुद्धा जर त्यांचा उल्लेख यशस्वी खासदार म्हणून करूं येता अशें मान्य श्रीमान भाऊ नायक तांच्यांनी अनेक कामां राबयली. उत्तर गोंयांत ठिकठिकाणी मोठे मोठे प्रकल्प, मागीर ते कम्युनिटी हॉल असेल, अन्य गरजेच्यो वस्तू असेल, त्या हेतूंतल्यान एक बरें कार्य तांच्यांनी हें करून दिल्लें आसा. आमी जेन्ना म्हणटा एखादी संस्था, जसो डॉ. सुभाषान हाचो उल्लेख केलो, एक हायस्कूल किंवा एक ज्ञान मंदिर हें गांवांत उबें आसप किंवा गांवांत गांवचे ज्ञानाची गरज भागोवपाक फुडें सरप, ह्या हेतूंतल्यान त्या गांवाचे संबंध जे एक दायित्व जे आसा ते दायित्व सांबाळपाचें काम संबंधीत शिक्षण संस्था करीत आसता. म्हणून त्या शिक्षण संस्थेक जितले त्यांचे अभिनंदन करीत, जितले त्यांचे आभार मानीत तितले थोडे आसा. आणि आमी पळयतात गेली कित्येक वर्सां एक मध्यवर्ती ठिकाणी असलेले हे हायस्कूल बऱ्यापैकी ज्ञानदानाचे कार्य एक गंभीरपणे हो विषय घेवन अतिशय महत्वपूर्ण असे काम करीत आसा. ती गरज जर खंयची आसा तर ती शिक्षण, आणि शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान आमी आमचे व्यक्तिमत्व हे घडयतले. पूण हे व्यक्तिमत्व घडयता आसतना इतर समाजाकडे पॉझिटिव्ह दृष्टिकोन, एक सकारात्मक दृष्टिकोन दवरून काम करप, आपल्या कर्तृत्वांतल्यान समाजाची बांधणी करप, देशाची बांधणी करप, हे एक महत्वाचें काम जे आसा ते प्रत्येक शिक्षण संस्था करीत आसता. निमाणे कडेन परत एक फावट पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. मायनिंग बंद जाल्ल्यान त्रासात सापडिल्ल्या ट्रक धन्याक आर्थीक मदत दिवपी येवजण सगळ्या तालुक्यांनी लागू करपाचो मंत्रिमंडळाचो निर्णय. राज्य मंत्रिमंडळान 129 पदां तयार करून दर्यावेळ पुलीस फोर्स नेमपाचो घेतला निर्णय. आणि 61 दिसांचो नुस्तेमारी बंदीचो काळ सोंपलो. फाटले 2 महिने नांगरून दवरिल्ले नुस्तेमारी ट्रॉलर वतले दर्यांत. तर इतल्यान गोंयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमी पळयत रावा RDX गोवा. देव बरें करूं.